नमस्कार, हांव बिलपूर फर्नांडीस सांग्यारसान. जो आयतारा दिसा इन्सिडंट रातचो घडलो त्या फंक्शनाक, जो गौतम खट्टर काय गटर तो आमकां खबर ना. ही तेणी ती वक्तव्यां जी उलयली सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर, ताका सगळो गोंयकारांनी निशेध केलो. काल सोमारच्या दिसा कितलेशे व्हिडिओ एक्टिविस्ट भाव, जायते पॉलिटिशियन हांणी तिचो विरोध केलो. आनी विरोध केलो कारण सेंट फ्रांसीस झेवियराक आख्खो गोंयचो लोक मोग करता. नॉट ओन्ली कॅथलिक्स, नॉट ओन्ली क्रिश्चन, बट हिंदूय भाव तितलोच ताका रिस्पेक्ट दिता आनी मुस्लीम भाव तितलेच रिस्पेक्ट दिता. आयज आमच्या गोंयांत हें कितें चल्लां? आमच्या गोंयांत आमी हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान केन्ना जोडून केन्ना दुसरी स्टेटी भशेन हांव केन्ना केलें ना. बट आयज खंय तरी दिसून येता की असली मनीस जे वायट तकलेचे तेंची पळय ते मेनू आसा वायट चिंतनाचो, तांकां हाडून खंय तरी गोंयांत सोडले वयता किंवा दुस्फोट घालपाचो. आनी हेची आतांच न्ही, पूण हेचे पयलीं हो ट्राय जाल्लो आसा थ्रू तो वेलिंगकर. आतां काल एक ऑर्गनायझराचो एक हांवें व्हिडिओ पळयला की ते म्हणटा की आमकां कांय खबर नासलें अशें जातलें, तो अशें उलयतलो तशें उलयतलो, की हें कांय आमी तें कंडेम करता. सो ते ऑर्गनायझराक हांव सांगपाक सोदतां की बाबा, तुमी तेजो व्हिडिओ पळयल्लो, द पास्ट तेजी हिस्ट्री तुमी चॅक केली, जेन्ना तुमी एक इनवायटी म्हूण आपयता तुमच्या प्लॅटफॉर्मार, जाल्यार तेजो तुमी बॅकग्रावंड चॅक केल्लो, बाबा तो कितें उलयला पयलीं. म्हाका एक व्हिडिओ मेळ्ळा ऑक्टोबर 25, 2025 ऑक्टोबराचो 29 ऑक्टोबराचो व्हिडिओ आसलो गेलो की तो सेंट फ्रांसीस झेवियराचे कसली उतरांनी उलयता तो. जाल्यार हें तुमी ऑर्गनायझरांनी पयलीं पळोवंक नासलें, ताका एडवायस केलो नासलो तुमी. म्हाका दिसता हें मुद्दम जालां. दीस इज ऑल प्री प्लॅन. आनी ताका पळय तुमी एक्झीट केला थ्रू द एअरपोर्ट, आतां जो न्यूज येता ते भाशेन. सो इट इज ऑल प्री प्लॅन. आतां गट्टर म्हणटा तो कितें उसका आत्मा मिलेगा तो मैं 4 झापड मार देगा. तो तर आमकां मेळ्ळो न्ही, जाल्यार तेजे 4 न्ही, तेजे 10 झापड आमी मारताय आतां. जेन्ना मनोहर पर्रीकर आसलो तेन्ना मुठांनी तेणें बॅन केल्लो गोंयांत येवपाक, तडीपार लायिल्लो. ते भाशेन आतां हांव मागतां की BJP गव्हर्मेंटा कडेन हेणी ह्या कट्टराक तडीपार दिवपाचो. तेजे ठोर कारवाई जावपाक जाय, ताका धरून गोंयांत हाडपा जाय परतो. फकाण करता तूं. आतां मोविन गुदीन तूं क्रिश्चन मरे, कॅथलीक मरे तूं, क्रिस्तांव मरे तूं कोडे जालना उलोवपाक बंद करपा ताका. दीस इज ऑल प्री प्लॅन. आनी प्री प्लॅन केन्ना जाता, जेन्ना एक खंयचोय तरी मुद्दो न्ही, मेन मुद्दो आसा ताका डायवर्ट करपाक हेंचे असलें हाडप आनी लोकां मदें दिसपट घालप. एक म्हणणें आहा, आतां एक समज तुमी एक सोरपा मारूं भोंवताय न्ही, खंय येयले जाल्यार तितून मदें काडपाचो आनी उंदीर सोडपाचो. लोक मागीर सोरपा सोडटा आनी उंदरां मारूं भोंवताय. असली गत ह्या BJP सरकाराची. फक्त इश्यू डायवर्ट करपाचो. आतां तुमी कितें करपा चिंतलां? लोकांक हिंगा झगड्यां घालपा चिंतले तुमी? आख्खो मंडे आख्खो दीसभर लोक त्या पुलीस स्टेशनांनी. तो सुशेगाद स्टेटमेंट केलो, तो गेलो. आतां प्रमोद सावंत आमी सांगताय की प्रमोद सावंत मुतांनी जसो मनोहर पर्रीकरान बॅन केलो ते भाशेन हेका बॅन करपा जाय आनी जे स्ट्रिक्ट कारवाय जावपा जाय. ताका धरून परतो गोंयांत हाडपा जायो. पब्लीक प्लॅटफॉर्माचेर हाडून, जे ते पब्लीक प्लॅटफॉर्माचेर हाडून तेणी माफी मागपा जाय सगळे गोंयकारां कडेन. ते बरोबर आमोगी रावपा न्हय. चड जालें. धर्माचें राजकारण करपाक बंद करा. आनी कितलो अशे इश्यू आसा मरे, घे मरे इश्यू. धर्माचें राजकारण करपा येयले. आतां ऑर्गनायझराक सांगता, मातशें तेजे पयलीं व्हिडिओ आहा मरे, ते स्टडी करा वचून पयलीं. एकूच व्हिडिओ मेळ्ळो म्हाका, मातशें स्टडी करा आनी पळय. तुमचे कोण इनवायटीस हाडटा न्ही, तेजे मातशें पयलीं तेंकां समजय बाबा हिंगा गोंयांत अशें जावपा ना. गोंयांत हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान सगळे एक जायन रावताय. आनी मातशें ते खट्टराक खंय आहा तिथं धरून हाडाय आनी ते पब्लीक प्लॅटफॉर्माचेर तेणें माफी मागपाक जाय सगळ्या कडेन. ते बरोबर आमोगी रावपा न्हय. देव बरें करूं.